शेनवारा फातोड्डेर दाबोळी वालीस जंक्शनार अपघात जालो। गाडयेन लायटीच्या खांब्याक धपको दिल्ल्यान गाडयेंत आशिल्ल्यांक किरकोळ दुखापत जाली। वास्को पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण गाडयेंत सोऱ्याच्यो बाटल्यो सापडल्या। पुलिस फुडलो तपास करतात। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। गोयन ॲक्सिडंटाचे केसीस वाढत चल्लेलो आसा आणि असोच एक ॲक्सिडंट आज सकाळी फुडें दाबोली ह्या भागान जालो। वालीस जंक्शन म्हणटा थिंगा एक कार जी वयताली तिने खंय तरी डिवायडराक आपडली। त्याच्या उपरांत मागीर जो सेंटर जो जंक्शन आहा त्या सेंटराचेर जो इलेक्ट्रीक पोल आसलो तेका आपडले आणि भितर खंय तरी 5 जाण जे पॅसेंजर आसले भितर बायलां आणि दादले आसले हे खंय तरी इंजर्ड जाल्ले आसा अशेंय कळोन येयल्लें आसा पुलिसा कडल्यान की खंय तरी ह्या गाडयेन खंय तरी सोऱ्याच्यो बॉटली गावल्या आणि त्या खातीर तेंचो जे मेडिकल टेस्ट आहा जे ब्लड टेस्ट आहा हे केलेला कित्याक की अल्कोहोल घेवन आणि पिवन गाडी चलोवप ही ऑफेन्स जाता। सो तेंच्यांनी ते फुडले टेस्ट केला आणि म्हटल्यार की अशा तरेन जर गाडयो रॅश ड्रायव्हिंग जाता आणि जर सिग्नला कडेन ज्या जाग्यार रम्बलर्स आहात त्या जाग्यार जर इतके फास्ट गाडी चलोवप आणि जेन्ना हीट जाता आणि जेन्ना टर्टल जाता गाडी म्हणजे खंय तरी ही गाडयो खूब जो ट्राफीक नॉर्म्स आहा ते खंय तरी फॉलो करना अशें तेंच्यांनी म्हटलें आसा आणि तेचेर कारवाई जातली अशें म्हटलेलें आसा। आना है सर, तो देखो मैं क्या करेगा। Today morning at about 5:15 we received a call from our control room that one self accident took place near the Walis junction. So accordingly our staff consisting of head constable and other staff proceeded to the spot, and when they reached the spot they observed that one car is totaled on the road and fully damaged. So during the inquiry it was revealed that the said car Tata Tiago was consisting of 5 occupants, that is 3 gents and 2 ladies, were proceeding from Verna side to airport side, and when they reached near the Walis junction they gave a dash to the divider and thereafter gave a dash to the circle at the Walis junction and turtled on the road and got fully damaged. So the occupants escaped from the minor injuries and they were taken to Chikaling hospital and thereafter they were taken to Jivanti hospital. So on the spot there were some beer bottles also in the car. So we have taken the blood samples of the occupants and we are awaiting for the report. So presently we have registered MV accident and our further inquiry is in progress. गए सकाळी कितें जाल्लें हांगा? आमकां फोन येयलो पिशार पणजेच्यान की एक गाडी एक्सिडेंट जालो म्हणून सेल्फ एक्सिडेंट। हां आमी स्पॉटार पयलीं चिखले गेले, चिखले तेची ट्रिटमेंट जाताली। सो हांव स्पॉटार येयला गाडी ओव्हरटर्न जाल्ली, डिवायडराक मारून सर्कलाचेर जम्प मारून गाडी परती पडली। पंचनामा केला आहे। कोणाची गाडी? कोण ते? म्हाका आयकूंक आयलां की एक लेडीज चलयताले, बिलोंग्स टू नेवी। लेडीज चलयताले आनी बिलोंग्स टू नेवी। आनी सायडीर बियर कॅन्स बीन दिसता। बियर कॅन आसले पण कोण ड्रिंक ड्राय करता काय आयडिया ना। सो हांवें डॉक्टरा कडेन उलयलां, ब्लड काडलेलो तपास करतले। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।